वो जो आसा मनोहर बायपास हायवेचो जो अंडरपास आसा हेजे वयल्यान मनोहर बायपास हायवे गेल्लो आसा. आनी फुडें पळयल्यार पळय ही जी आसा सकयल्यान हो जो सर्वीस रोड आसा हो सर्वीस रोड मडगांवच्यान जे काणकोण येता तेंकां काणकोण सिटी भितर सरपा खातीर आसा. अकस्मात गोरू उरतांक भरपूर भितर रावता सावळी लावून पावस पडटा आनी गोरू अकस्मात भायर सरता म्हळ्यार इतलें डेंजरस आसा कोणाकी कोणाक कितें उडोवपाक शकता. आनी खूब पाडी बारीक बारीक एक्सिडेंट जाला हांगा. आनी आमचो मेन आमचे सभापती गोंयचो आनी आमदार ह्याच वाटेन काणकोणा येतना येता मागीर भरपूर उरता येवपाक आनी चड हुस्को आतां गेलो कित्याक रात दीस तो काम करपा मनीस रातीन मिनीबार जाली हें लोक होलसेल खंयच्यान हाडटा सोर पसून हांगा पितात आनी सकाळ टेला माणेन ती बाटली बिटली व्हरतात ती कसर घोटाली ती व्हरता पूण रातीन होलसेल बार हें ताजें रिटेल बार जालां तेंय हांगा लोकांक बसपा अशें रातीन जावचें न्ही. आनी हें मेन म्हळ्यार डेंजरस सामकें सामकें डेंजरस अशें तर हें आतां पूण एक असो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा मेजर की ही जी वाट दवरली आसा पारंपारीक देवाची एक वाट दवरलेली आसा वर्सांतल्यान एकदां हांगच्यान देवाचें काम जाता ह्या उदकान यो असो करप जाता. पूण अशें जाल्लें आसा की वाट ओपनच आशिल्ल्या कारणान हांगच्यान गाडी स्पिडी येता वयल्यान आनीक हांगच्यान गरू बिरू अशी येता आनी मोठो अपघात जावपाची शक्यता आसा. कितें तरी ते मागीर गेट नाल्यार कितें तरी घालून हेंचे बंद करपाक जाय मागीर जेन्ना देवाचें तेन्ना तें ओपन करपाचें. पूण हांगा मोठो एक्सिडेंट जावपाक शकता जावंक शकता स्टुडंटा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर.